आणि हे इचीन एकटो टॅक्सीकार आज आझाद मैदानाचेर 11 दीस येयला, आज 12 दीस हांगा येयला. तांकां एकूच म्हाजी रिक्वेस्ट, कसलोच लॉ हातीन घेवचो न्हू. सरकारान आपली मशिनरी यूज केल्या आमकां डिवायड करपाक, घरा धाडपाक. आमी जाले आयज जर आमचो दीस हांगा काडटले, फाल्यांच्यान आमी आमच्या स्टँडाचेर रावतले, मात रोडार येवचे ना. हे टॅक्सीकार रोडार कशेंच येवचे ना टॅक्सी घेवन, जे मेरेन आमकां सोल्युशन येना त्या मेरेन. सगळ्या टॅक्सीकारांक एकूच रिक्वेस्ट, नॉर्थ टू सावथ कसलेच लॉ हातीन घेवं नाकात, पिसफुली रावा. आमकां ह्यो न्याय गावतलो. आमचे टॅक्सी हे ऑफ द रोडूच आसतले, रोडार कशेंच येवचे ना. सरकारान हे जर बंद केले सुद्दां न्हू जाल्यार आमी रोडार येवचे ना. हे इतलीच रिक्वेस्ट टॅक्सीकारांक ही रिक्वेस्ट आमची, लॉ कसलो हातीन घेवपाचो न्हू. प्रोटेस्ट आमचो चालूच उरतलो. आमी आतां हांगा शक्ती प्रदर्शन करतले, कायदो खंयच हातीन घेनासतना. सो आमी हो प्रोटेस्ट आमचो चालूच आसतलो. फक्त सरकार ही खंय तरी आपली मशिनरी यूज करून ही डिक्टेटरशीप चालू दवरल्या, ती आमी सरकाराक कशीच चालू दवरून दिवचे ना. बट आमचो प्रोटेस्ट आहा तो चालूच उरतलो. हेज्या पेक्षा 5 पटीन लोक सुबेज आसतले आनी आमी आयज हांगा शक्ती प्रदर्शन करतले. सो आमी हांगले खंयचलेच वचचे ना. बट सरकारान हेज्या फुडें कितें जाता सरकार जबाबदार आसतलो, हेची सरकारान जाण घेवपाची. कित्याक हे हुकुमशाहीचे सरकार आहा, हे डिक्टेटराचे सरकार आहा. प्रमोद सावंत हे डिक्टेटर आहा. हें हाडटलो आनी गोवा मॅच केन्ना स्क्रॅप करतलो आमकां कांय खबर ना. आनी तुमचे फुडें एजेंडा तुमचो कितें आमकां कांय खबर ना. तरी हांव रिक्वेस्ट करता, अजून रिक्वेस्ट करता, अजून सगळो ऑन द रोड कोण येवना, पिसफुली सगळें जाल्लें आसा. आनी सीएमाक रिक्वेस्ट करता, गोवा मॅच स्क्रॅप कर आनी एक टेबलार बसून कित्याक आमी मिटर बसून घालपाक रेडी आसतले, पण गोवा मॅच स्क्रॅप कर इतलें सीएमा कडेन मागता. थँक्यू. स्पीड गव्हर्नर करू नका. जर तुमकां करचे पडले जाल्यार हांव रिजायन दितलो अशें सांगलेलें मरे म्हाज्या भावान. हां, तरी पण हेंच्यांनी स्पीड गव्हर्नर घातलो, पूण तेणी कितें रिजायन दिवंक ना. सो आमकां तेचेर बिलकूल विश्वास ना, अजिबात तेचेर विश्वास ना. त्या खातीर हांव सांगता ते वीथ स्टॅम्प पेपर तो रिवॉक कर म्हणटा. कित्याक करतली रिवॉक? हांव म्हणटा रिवॉक कित्याक करतली? तुमी येवन हांगा उलयले, तुमी जर हांगा येवन उलयल्यात जाल्यार आमी स्ट्रायक बंद करतली, ना जाल्यार तो पर्यंत स्ट्रायक असोच आसतलो. आनी आतां न्हू कितें कोण करीत तें सांगूंक शकना. ते आतां कंट्रोलाच्या भायर गेल्लेले आसा. आतां जे कितें जातलें पळय तेका जबाबदार फकत आनी फकत बीजेपी सरकार आसतलो. सारकें न्हू? आनी पुरो आनी काय उलोवपाचें ना. रिक्वेस्ट आनी रिक्वेस्ट असल्या मनशांक कितें रिक्वेस्ट करतली जेंच्या काळजान हेच ना, काळीजूच ना तेंकां आनी रिक्वेस्ट काय करपाचो ना. थँक्यू व्हेरी मच.